Mulțumiți de vacară din masnice vizita din Francis Fernandez. Gândesc a păsut también en esa memoria. Y ahora la casa mi de bacha din Crun. Ma pe am ceva bine pasot. Și ca ștat gan prin Olanda sa, ca că risau regulă aici, că cazarea țor de macho dis să am toată care va țoa și guadaniata. Papa ce putace ani cu mitrot necinavi. Am ce să via Jesu Hrista ce grupă, te vațo mugări cu mitrot nețuicu, tum ce sobea su. दुसऱ्यांचे जीवित भारत केला त्यापासून आणि आमची वैयक्तिक पातकापासून आम्ही धूप धरूया. सगळी भावार्थ म्हणूया. Deva
प्रीतीच्या बाबा कोंडोल्या मनशाक उबार तुझ्या पुताक जमनीत उबारच आनी ताणे तुळसाचे वळवळे आनी हिणपण भोगचे अगोनीत जानवायन आनी मोगान तुवें थिरायो ओगूट वळगून तुजो भ्रमीत मोग आमी वाखांता आनी ह्या संवसारांत तामकां पुरसार मेल्ल्या जेजुताले दिसान दीस वळवू आनी ताच्या सांगाताक तुजे सासणीक सूख भोगू उबारून वळवून आमी नम्रतायेन मागता त्याच आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी रासवर चलयता सासनाच्या सासना सरप चाबला पितुळेच्या सर्पाचे नजर घालल्या तो वाचतलो लोकगंतीच्या पुस्तकावेले वाच त्या दिसांनी इस्रायल वचना होर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्यावेल्यान सुपाच्या दर्या वाटेक चलूंक लागली वाटेक लोकांक पुरो जाल्लो आनी देवाचे आनी मोइजेसाचे आड उलोवंक लागली कित्याक पूण तुवें आमकां इजिप्तान भायर काडली ह्या अरण्यात आमी मोरच्या हांगा उंडो ना उदुकी ना पोटभर तसले तूं आमकां जेवण दिताय आनी ताची आमकां वीट आयली तेन्ना देवान लोकांमध्ये उज्याचो सरप धाडले लोकांक साबून आनी इस्रायेलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो लोक मोइजेसाकडे सांगूंक आयलो सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवून आमी पातप केले सर्वेस्परान आमचे सरशिल्ले हे सरप पयस करचे म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर मोइजेसान करचे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो तू एक तुझ्या सारको सरप कर आणि तो एका खांब्यार उबारून दवर कोणाक तो सरप चाबलो जाल्यार ताचेर नदर घाल्ल्यार तो वाचतलो म्हणटच मोइजेसान एक पितुळेचो सरप केलो आणि ताका एका खांब्यार उबारून दवरलो आणि जर तर कोण सरप चाबलो तो पितुळेच्या सरपाचे नदर घालतलो आणि वाचतलो देवाचे उत्तर हे तुमचो सभा सर्वेस्परान केला ते कधीच विसरू नये म्हजो उपदेश चित दिवं नायक म्हजे पळचे हांव सांगूंक पेता ताका कान दी ओपारींनी खबर सांगता पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता सभा सर्वेस्परान केला ते कधीच विसरू नये तो ताका मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागताली आनी काळजात हांव तांचेशी करताली तेन्ना देव आपले खडक म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास येतालो सभा सर्वेस्परान केला ते कधीच विसरू नये पूण तोंडापुरते मागते तांचे उलोवप तांच्या ओठांची उतरां पटकिरी तांकां दिल्लें उतर काळजात ती सांबाळी नासली ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विश्वासी ना जाली सभा सर्वेस्परान केला ते कधीच विसरू नये पूण आपले व्हडे कनवाळे तांचे
आणि तांकां सोडयली. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडोवंक दिलो ना. सभा सर्वेस्पराक केला तून आपूणच रान झालो देखून देवान ताका वयर पाडलो. भाव भयणीनो, जेजू ख्रिस्त देवाच्या स्वयंपाचो तरी ताणें ही देवाची इगत आशेन सांबाळूंक ना. पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खारती केलो. मनशा भशेन जिवन त्या तो खातो जालो. मरोपर्यंत आनी कुर्साळा मरोपर्यंत घालतो. देखूनच देवान ताका वयर वाडलो आनी सगळ्या नांवां परस वर्ते नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गांत संवसारांत आनी पाताळांत असलेल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवां दिमी म्हणूची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू ख्रिस्त ईश्वर म्हणून सगळे रचने प्रगटचे. देवाचे उतर हे सर्वेश्वराक जय जय. सोन्या जेजू क्रिस्ता नमन वंदन महिमा स्तुती निवास तुका. तुझ्या पुरसा वरवीं संवसाराची तुवें दैन सोडून केली. सर्वेश्वराक जय. सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो. सुवाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू निकोदेमक म्हणले, स्वर्गार तावून देवळिया आनी स्वर्गार रावतल्या मनशा पुता बोगोर कोणो स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोयसान वर्णियान सोरोप उबरलो तसोच मनशाचो पुताक उबरूंक जाय. ताचे विश्वास देवतलिया समेस्तांक सासणाचे जिवीत मेळचे खातीर अशी जावंक जाय. ताचे विश्वास देवतान त्या सगळ्यांक सोडनास जायना जावच्या, पूण तांकां सासणाचे जिवीत मेळच्या. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. परस संवसाराचे कास्तेचे फार्मोन मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचे तारून जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे भाव भयणीनो, आमकां कशें की कोण क्रिस्तांव असले. How can you find someone is Christian among us? आमको कशें की क्रिस्तांव कसे असले. How can we find someone is Christian among us? तो मनीस जेन्ना क्रिस्ताची कुडूक काडटा तेन्ना आमकां कळटा की तो क्रिस्तांव. हो क्रिस्त पुरीस जावन आसा आमची क्रिस्ती जिविताची उणाव. आनी आयज आमी पवित्र क्रिस्ताचे फेस्त मनयता. भाव भयणो, जेन्ना हांव भुरगो आसलो तेन्ना म्हाका क्रिस्ताक पळोवन भिरांत आनी काळो दिसतालो. हांव जायते पिक्चरे पळयतालो, जायते कुंडा पुरुस
गाल येतलो. पुताच्या बिचरांनी पुरुष एक पितराचे पुन्हा कुशी तापयताले. म्हज्या तोळ्यान हो पुरुष जावन असलो कोणाक मारबेचे पुन्हा कुशी. My dear friends, when I see cross is a sign, when I see in my earlier, when I was first and second standard at that time, when I saw cross as a sign of a frightened or a dark sign, because always cross is worn by the villain in the movie. Especially I was grown up seeing the movies like serials like Shaktiman, Junior G in my days. So in that time, cross is a sign of a villain who wears always. Pun je hav chintalo taun kai sod asle. Romakar ye kursa ye kasteche kuna mun waportale. Soglin lojeche moran kursa asle. Kurus जाऊन असली पुन्हा जीवित उभार करपाची. Like someone who uses weapon like a chopper, knife or any other thing. Roman government, they used the weapon like cross for them to kill someone in that time. जेसूच्या जीविता वरवी नय, पुन ताने आपणाच्या मरणा वरवी त्या क्रुसाचे जीवित होते लोसेचे पुन्हा बदलली. आमका ऐकून येता लुकाचे शुभवर्तमान अधिकार 23 पापा बोगोस तांका ते नकलो ते किते करतात पळयते. The Gospel of Luke, it is said, Father, forgive them for they do not know what they are doing. It is not the entire life of Jesus changed the whole world, but the last sentence which he made on the cross, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Because of this sentence, Christianity remains still today in this world, and it makes a significant religion in the world. हे उतरा म्हूण तो मरून म्हूण नवसारणी केली. ताणे आपले दुखीन भोगसले. ताणे आपले दुश्मनाक शिरपुंना पूण तांचो मोग केलो. ताका लागून क्रूस जालो एक शक्तीच्या हत्यार क्रिस्ती जिविताक आणि सगळ्या क्रिस्तवांक. आता ते जावन आसा मोहाची पुन्हा पूण न्हय, रागाची. आमी पयले वचपण आमी पळयता आदल्या कोरारान मोसेसास पितवाचो सोरो ओडियार कोण उबो रावतो आणि कोण त्या सोपाचेर नोडर घालता तो सलवार जाता. तेच भाशेन जो कोण क्रुसार नोडर मारता ताका सासनीक जीवित मेळटा. The first reading is said, those people who are bitten by the snake, when they saw snake, they came back to their life. But one who sees the cross, they will come to the life, not a simple life, but eternal life. Nicodemus, Jesus milpak rati ite ailo. Why did Nicodemus came to meet Jesus in the night? Can someone tell me? Nicodemus Jesus melpak rati kite rayu ailo.
कित्याक तांकां खबर आसली की तो काळेकान जियेतलो आनी तांकां उसवणाची कुरूस आसली. He finds himself that he is the dark before Jesus. Jesus stands as the light of the world. Therefore, he comes to meet Jesus in the night to see the real light. Bhagavan John Paul II म्हणटा क्रूस सावून असा मोहाची शाळा. The cross is the school of love, where we express, where we learn how to love everyone. John Chrysostom म्हणटा क्रूस जावन आसा जागो देवाचे मोहाचो आनी जातोचो. क्रूसान गावून देवाची नीत शक्तिशाली ताणे आपलो मोग पुरसार कोता. Cross is the seat of divine love and throne and God's justice. Saint Francis says, our patron says, Mount Calvary is the mount of lovers. There is no greater than the love that Jesus has given on the cross. Francis says, Munta, Kalvaracho Dongra जावन आसा मोग करचोना दोंगरार आनी ओडलियन लोक मोग काय शिकाय कालवार दोंगरार मोग करतात. आमचे मध्ये जिवितांत कसले क्रूस आसात. शिपायचो दैनिक देवपाचो विश्वासी रावपाचो. What are the cross we find in our day-to-day life? Children, they find difficult study when the time comes for study. Children, they look at the mobile where the time comes for study. Children, they go for playing football or any other free fire or any other mobile games. They addicted to that. So various kinds of crosses among us, but Jesus stands among us to relieve from all kinds of cross, and he asks us to take our own cross. The cross is called the time when time comes we have to study. When the time comes, we have to work. When the time comes, we have to take care of family. We have to take care. Todiyan sorrow, drugs, mobile su opar, karpatso krus asa. Ami ye krus gon sotacha mohachi krus asa. Amche तिस्पोटा निर्णय जावंक जाय. पातकांतलीं बाय येवून पातकांचेर जोय उरूंक. क्रूस आमी आमचे गळयांत घालूंक न्हय, पूण आमचे काळजांत आसूंक गरज. म्हज्या भाव भयणीनो, when we take our own cross in our day-to-day life, the Lord loves and He helps us to take our own cross. As we celebrate the feast of the exaltation of the cross, let us pray for ourselves. Let us pray for our family members, especially the person who are addicted to various kinds of like drugs, alcohol, and other kinds of problem they are facing in our family members. Let us submit before the Lord as we celebrate the feast of the exaltation of the cross. Live Jesus. सगळे उभं राहूया. सोमनाथ देवा
आपल्याचेर विश्वास दवरतल्यान जेजून जिवीत भासायला आपल्याच नांवान मागूंक आमकां शिकयला तर जेजूचेर पातळून आमी ताच्याच नांवान थोडे आमचे गरजो वापर उबारुया. सर्वींच्या बापा आमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांनी सदांच आपले जिवीत कुडसार मारलेल्या जेजूचे नदर मारून पवित्रपणान जिवून आनी भरभाशणान पावलां मारून तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. समाजात वावरताना शांती नीती वावरून आणि ह्या बरी लोकांची जिवीत शांती पुरीस लय भरून तांकां तुजी बरी बुद्धी म्हूण मागता. काकुत्सारा बापा समाजात तारखेच्या भासांची पिडा मनशाच्या जिविताची पुरी जाल्यार तांणी कुर्साचे नदर मारून आपल्या कश्टाचे जैत व्हरून तांकां आदार दी आनी तांणी बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता. कनवाळ्या बापा आमच्या जोन एकल्याच्या जिवितांत निराशीपणाचे कश्टाचे एकसूरपणाचे पुरीस आपसरात येता. जेजू तुज्या पुताचेर आमी नदर घालून आनी जिवितांत समाधान आनी भरभासो अनुभवून आमकां तुजी कृपेन भर म्हूण मागता. आमच्या काळजात म्हणत असलेली मागणी आम्ही देवाकडे करूया. देवा तुझ्या पुताच्या नावान तुझे परचेन मोगान आणि भरवशान केली मागणी तू दयान ऐकून घे. पवित्र कुर्सावर बी जेजूचेर आमचो भरवसो अधिक वाडय म्हणून आम्ही खातीर मागता. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावी. बलिदान करून जेजू सगळ्या मनुष्यावर पातकाचे बक्षणे जोडून घेतले. हेच बलिदान आता आमच्या हातान ते मानून घे. सर्व पातकांचे आमकां नितळ कर आणि मोठे पवित्रताय आमकां उबारून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं.
वाचूया. सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सर्ववेदांनी शासनाच्या देवा सर्व काली आणि सर्वदा आम्ही तुका दिनवासून फावो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या उबी मनशाकुलाची सोडवण कुर्साच्या मुखार करून तुवें फिरायले रुखार थावन मरण उजवले रुखार थावन जिवीत उजवचे रुखा वरवीं देवसार जैतवन जालो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैतवन जाल्ल्या जेजू देश देवदूत आनी सर्वेचो सगळो दरबार तुजी धोर महिमा वाखाणतात तांचे सांगाती आमचे ताळे भाव आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तेच बरे जेवण जातोच आणि कास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसान दिलीच आणि म्हणजे तुम्ही सोमेस दियात आणि हातले घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी कराराचे पातकांचे बॉक्साने मेच्या तुमचे पासून आणि सोमेस तुमच्या पासून ते वावरतले हे म्हज्या उगडासा करा.
तांच्या संगता तुझी महिमा गाऊन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वजनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सरोदराच्या नावान धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आम्ही भावार्थान म्हणूया. आमच्या सर्वेश्वरा सर्वांगातली आमकां दया करून या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोदराक जेजू क्रिस्ताच्या इनामात आमी भरवशान उरयता तर आमकां तुज्या उदारकाकूच पातकांतली सुगय आनी सुवाकांतांतली वाटय सोने जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक मानले तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी रास वर चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांक कुशालकाय तुजी शांती दिवया. हीच देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात. मगा भाव आनी वस्तू जेजू जो आमचे पासून आमच्या पातका पासून आमच्या लजे पासून पुरसाची निपणच आसता आनी पुरीस लजेची गुन्हा अपमानाची गुन्हा जावन आसता. आपल्या पवित्र मरणावर बी पुनर्जीवनावर बी तिका जैतीची गुन्हा म्हणटा. तर ह्या वेळार हो जेजू आमकां जो एकल्या तोच भावार्थान भरवसो घेता की तो आमचो मोग करता. ह्या जेजूच्या जिवनाक आपल्यात सगळे आमी सुभागी
सोबी म्हणटा जेन्ना म्हाका जमनी वयले उंच बारती तेन्ना सगळ्या मनशांक म्हजे थाय ओडून घेतलो. प्रार्थुया. सोमिया जेजू क्रिस्त खुर्सार वंकळतना तुवें बापाक पेटयलें, तुज्या पवित्र कोणी रक्तान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या खुर्सांत हांव उजळटलें दैवीक जीवन आमकां भरलें. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवीक पुनर्जीवनपणान तुज्या सांगात आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कांतेकायेन मागता जेजू, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोबवेदार्दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां